बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकाचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 1 तारीख सोमार आणि आम्ही सद्याकाळच्या 9व्या हप्त्यांत आसा, 9th वीक. आणि आज आमी सांजुस्तीन एक माडतीर हाचें स्मरण करता. तर आतां आयच्या वांजेलाचेर आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 12 वळी 1-12 पर्यंत. उपरांत जेजू तांचे लागीं वोपारींनी उलोवंक लागलो. तो म्हणालो, एक मनशान एक दाकामळो लायलो. ताचे भोंवती ताणें वय घाली आनी फळांचो रोस काडूंक गाण्या फोंड कोंडलो आनी पारो करूंक एक बुरूज बांदलें. उपरांत मोळो वखलांच्या गिणीक दिवन तो परगांवाक गेलो. दाका कुणसो वेळ येतच गेणी बाबतीं मेळूंक आसलेल्या फळाचो वांटो वसूल करच्याक ताणें एक साकराक वखला सरशी धाडलो. पूण वखलांनी ताका धरून मारलो आनी रित्या हातांनी ताका फाटीं धाडलो. धन्यान परत्यान तांचे सरशी आनी एक साकराक धाडलो. पूण तांणी ताची तकली पडली आनी ताचे विकळाप केले. धन्यान परत्यान आनी एकल्याक धाडलो आनी ताका तांणी जिवेशीच मारलो, तरी हेरां सबारांक ताणें धाडलें. पूण वखलाच्यांनी थोड्यांक धरून मारलें आनी हेरांक लागाड काडलें. शेकी ताणें धाडूंक उरलेलो म्हळ्यार एकलोच, ताचोच चड मोगाचो पूत. म्हज्या पुताक पुणी ते मर्याद दितले म्हूण चिंतून ताका ताणें तांचे सरशी धाडलो. पूण ते वखलांचे एकामेका लागीं म्हणाले, आळे हो सगळ्या दायजाचो वारेस्तार, येया ताका आमी लागाड काडया आनी ताचें दायज आमचेंच जातलें. आनी ताका तांणी धरून जिवेशी मारलो आनी ताचें मोडें दाकामळ्या भायर उडयलें. आनी आतां त्या दाकामळ्याचो धनी कितें करीत म्हूण तुमी चिंतात? तो येतलो आनी त्या वखलांच्याक नाश करतलो आनी आपलो दाकामळो हेरांक गेणीक दितलो. पवित्र पुस्तकी ह्या परी बरोवन आसलेलें तुमी वाचलां न्ही? बांदप्यांनी उपकारना म्हणून सांडुल्लोच फातोर जावंक पावलो मुल्या फातोर. सर्वेस्पराचें काम तें, आमच्या दोळ्यांक तें एक विचित्र. ही वोपार आपणाकच मारली म्हूण ते समजले. ताका ते कैद करते आसले, पूण लोकांची तांकां भिरांत आसली देखून ताका सोडून ते चलतेच रावले. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी हो सद्याकाळचो 9वो हप्तो सुरू करता आसतना आमी मार्काच्या 12व्या अध्यायाक पावल्या. आनी आज आमी वाचलेलीं उतरां 1-12 वळी पर्यंत 12वो अध्याय. आनी हातून आमकां एक चॅलेंजींग पॅरेबल वा वोपार दिल्ली आसा. आतां वयल्या बार पळयत आसतना ही एक वोपार दाकामळ्या विशयंत, गेणीच्या वखलां विशयंत, ताचे उपरांत कामागारां विशयंत आनी पुता विशयंत म्हूण आमकां दिसूंक पुरो. पूण गुंडायेन आमी नियाळ केलो जाल्यार जेजू एक्चुअली ही काणी सल्वासवाची काणी वा चरित्र्या आमचे मुखार एका वोपारी मुखांतर दवरता. आतां जेजू येदोळूच जेरुजलेम प्रवेश ताणें केला. ताणें देवाळ शुद्ध केलां आनी प्रमुख याजकांनी, शास्त्र्यांनी आनी मालगड्यांनी ताका विरोध करूंक सुरू केला आनी ताची पदवी, ताचो अधिकार खंय तावन आयला म्हणून सवाल केला आनी ताका आतां कशें धरून दिवचें, कशें शिरकावन घालचें म्हणून ते अवकाश सोदते आसात.
आता असल्या संदर्भार जेजू ही वपार तांचे मुखार दवरता आनी जे कोण ताका ऐकताले तांकां एक्झॅक्टली गत्त आसलें जेजू कितें सांगते आसा म्हणून. आतां दाका मळो इस्रायलाचो संकेत, इस्रायलाक प्रतिनिधित्व करता आनी ह्या मोळ्याचो धनी सर्गी बाप, देव बाप. आनी ह्या दाका मळ्यांत आसचे कामागार देवान धाडलेले प्रवादी आनी ताचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त. आता तुम्ही चिंतात की ही वपार 2000 वर्सां पयलींच्या जुदेवांची म्हणून. ही काणी, ही वपार म्हजी आनी तुजी वय आतांच्या काळार जिवन आसच्यांची. तर आनिल्लें गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. आतां ही वपार कशी सुरू जाता. एका मनशान एका दाका मळो लायलो, एका मनशान एक दाका मळो लायलो. ताचे भोंवती ताणें वय घाली आनी फळांचो रोस काडूंक गाण्या फोंड कोंडलो आनी पारो करूंक एक बुरूस बांदलें. अ मॅन प्लांटेड अ विनयार्ड and put a fence around it and dug a pit for the wine press and built a tower. आता हांगासर कोण काम करता. मोळ्याचो धनी, द ओनर. आता हो मोळो आसा जाल्यार ताच्या कामाक लागून, ताच्या इन्व्हेस्टमेंटाक लागून, ताच्या उदारपणाक लागून. आता कितें जालें, जे कोणाक ताणें गेणीक दिलें पळय वकिलांच्याक, तांकां फुंक्याक मेळ्ळें. तांणी कांय काम करूं ना आनी सक्कड रेडी करून तांकां दिलें. भोव न्ही बडी न्हू. ही एक सत आमी जायते पोटी विसरता. जे कितें आमी घेतलेलें आसा तें बापातावन फुंक्याक आमी त्या खातीर कांय काम करूंक ना. आमी फुंक्याक जोडलेले. आमचें जिवीत जावं दी, आमचें कुटाम जावं दी, आमची तालेंतां, आमचो भावार्थ, भलायकी, आमकां आसचे संदर्भ, आमकां आसचे संपन्नमुळां, हें सक्कड देवान फुंक्याक देणी कशें आमच्या हातांत घाल्यान. पूण आज एक दुर्दशा कितें म्हळ्यार हर एकलो तें आपणाचेंच वा आपणेंत घडोवन केल्लें, आपणाक ताचेर हक्क आसा म्हणून एक्ट करता. कितें म्हळ्यार आतांचो संवसार आसा पळय, सेल्फ सफिशियन्सी प्रमोट करता. लोक थोडे फावटी म्हणटा हांवें केल्लें, हांवें बांदल्लें, हें म्हजें जिवीत, हांवें घडोवल्लें, म्हाका देवाची गरज ना. I built my life. I earned everything myself. I don't need God. पूण जेजू आज वा ही वपार आज आमकां सांगता की आमी ओनर्स न्ही, बदलाक आमी स्टुवर्ड्स. स्टुवर्ड्स म्हळ्यार कबाडदारी. स्टुवर्ड्स म्हळ्यार मॅनेजर्स. बँकान जायतो पयसो आसा पूण तो मॅनेजर असो न्ही. मॅनेजर काल्याक आसा तें पयशे कोणाक लोन दिवचे, खंय इन्वेस्ट करचे, आसले पयशे कशे दोडते करचे. सो पयशे मॅनेज करचें काम ताचें, पयशे ताचे न्ही. तशेंच जें कितें आमच्या हातान देवान दिल्लें आसा तें आमचें न्ही, बदलाक तें बऱ्याक उपयोग करचें, तें आनीक दोडत्यान जोडचें, हें काम आमकां. हें सत आमी मोतीन दवरचें. जेजू वा देवबाप आमकां एक दीस विचारतलो की हांवें तुज्या हातांत दाका मळो दिल्लो न्ही गी, तुवें कितें केलोय. हांवें तुका दिल्ली देणी तुवें म्हज्या महिमे खातीर वापरल्याय गी. हांवें तुका दिल्लो वेळ बऱ्यान तुवें वापरलाय गी. तुवें हेरांक कुमोग केलाय गी. तुवें देवाच्या राज्याक योग्य जाल्लीं फळां तुज्या जिवितांत पळोवंक मेळ्ळ्यान गी. भोव न्ही बडिनो, ही जावन आसात सवालां बापान आमकां विचारचें आसलीं आनी आमी हर एकल्यांनी
हाका जाप दिवंक फावो. हो पयलो विशय. आतां दुसरो विशय पळया. हो धनी कितें करता? ताणें फळाचो वांटो वसूल करचे खातीर एका फाटल्यान एका साकराक धाडलो. एकल्याक तांणी मारलो, आनी एकल्याक तांणी फोपायलो, आनी एकल्याची तांणी गोमटी फोडली वा तकली फोडली, आनी एकल्याचे विकलाप केले. जाल्यार धन्यान धाडचें रावोंक ना. वकलाच्या वा साकरांक धाडचें रावोंक ना. पण हांगासर बापा विशयंत आमकां आनी एक सत उगडापें करता. हांगासर एका फाटल्यान एका साकराक जिवेशी मारतना त्या धनयेचें पेशन्स पळया, सोंसणीकाय पळया. सर्वस्वाच्या चरित्रेंत देवान कितल्या प्रवाद्यांक धाडलें. इजाइया प्रवादी, जेरेमाया, एझेकियल, आमोस आनी कितले प्रवादी. परत्यान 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 लोकांनी तांकां रिजेक्ट केलें. पूण देवान धाडचें रावयलें गे? धाडचें रावोंक ना. भोव न्हय भयणीनो, हें आजून सत आमच्या जिवितान. कितले फावटी कितल्या मनशा मुखांतर देव आमचे लागीं उलयता. आमच्या आवय बापूय मुखांतर, याजका मुखांतर, टिचरा मुखांतर, फ्रेंड्सा मुखांतर, पवित्र पुस्तका मुखांतर, रिट्रीटाक गेल्ल्या वेळार, आमच्या कश्टा वेळार, आमच्या पिडे वेळार, आमकां बेसांव मेळिल्ल्या वेळार, मागण्याच्या वेळार, आराधनाच्या वेळार, कुमसराच्या वेळार, आनी हो नियाळ आयकतना सयती. परत्यान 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 देव आमकां मेळोवंक येता. देव आमचे लागीं उलयता. भोव न्हय भयणीनो, आज ट्रॅजेडी जालें म्हळ्यार देवान उलोवचें रावयलां म्हूण न्हय. बदलाक ट्रॅजेडी जालें म्हळ्यार आमी आयकोवचें रावयलां. आमी आयकोवचें रावयलां. आज जायतो लोक देवाचें उतर आयकता, पूण जिणी बदलूचें मुखार घालता, पोस्टपोन करता. हांव फाल्यां मागतां, हांव फाल्यां बदलतां, हांव फाल्यां देवा सरशी येतां. देवान दिल्ले हर एक अवकाश ह्या वकलाच्यांनी होगडायले. हे मिस्टेक हांवें तुवें करचें नाका. उडास दवरी. आतां आखरेक हो धनी कितें चिंता? एटलिस्ट म्हज्या पुताक म्हणी धाडल्यार ताका म्हणी मर्याद दितले म्हूण. आखरेक तो ताच्या मोगाच्या पुताक धाडटा. मोगाच्या पुताक. भोव न्हय भयणीनो, हे जावन आसा आमच्या क्रिस्ती धर्माचें काडीस, सेंटर, हार्ट ऑफ क्रिश्चियनिटी. देवान केवळ प्रवाद्यांक धाडलेलें न्हय, ताणें ताच्या एकल्याच मोगाच्या पुताक धाडलें. वय कालच्या दिसा आमी पवित्र त्रित्वेचो आयतार समरमलो, आनी थंयसर वांजलांत देवा जेजून निकोदेमाक सांगलेली उतरां आमी नियाळ्ळी. देवान संवसाराचो इतलोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक धाडून दिलो. जेजू जावन आसा ह्या बापाचें आक्रेचें आनी श्रेश्ठ गिफ्ट. पूण ते वकलांचे कितें म्हणाले? येया आनी ताका लागाड काडया. येया ताका आमी लागाड काडया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. दीस इज द हेड, कम लेट अस किल हिम. आनी ताका जिवेशी मारून कितें केलें तांणी? भायर उडयलो. मोळ्याच्या भायर उडयलो. भोव न्हय भयणीनो, आपणाच्या पुताचें पाशांव, आपणाच्या पुताचो पाशांव मरण कशें जायत म्हणून बाप हांगासर प्रवाद करता. आनी थोड्याच दिसांनी ताका बंदेन घालतले, ताचेर फिर्याद मांडटले, ताका जेरुसलेमा भायर व्हरतले, थंयसर ताका कुर्सायतले आनी आखरेक ताका जिवेशी मारतले. भोव न्हय भयणीनो, ह्या ओपारींत त्या पुताक दाकामळांतलो भायर उडयलो, तशें जेजूक जेरुसलेमाच्या त्या शेरा भायर व्हरून काल्वारीर कुर्सायलो. इतलें म्हणटच देवाचें येवजन निर्फळ जालें की ना. कीर्तन 118 म्हणटा की द स्टोन दॅट द बिल्डर्स रिजेक्टेड हॅज बिकम द कॉर्नर स्टोन.
नाका म्हणून भायर उडयल्लो पयस उडल्लो फातोरचो जावंक पावलो मुल्या फातोर. कुरीस पळयत आसतना एक सोलवणी म्हण आमकां दिसता. पूण देवान कितें केलें, तेंच जैताचो संकेत जावन बदलिलो. भोवन निबडिनो, त्या वक्लांच्यांनी कित्याक ताच्या पुताक तिरस्कार केलो हें सवाल गरजेचें न्ही. बदलाक आज हांव आनी तूं ह्या पुताक कशें रेस्पॉन्ड करते आसां. देव आमकां आपयता आसतना आमची प्रक्रिया कितें, आमचे रेस्पॉन्स कितें, हें सवाल गरजेचें. जायते जण जेजूची होगडीक उसारतात, जायते ताचे शिकोवन रेस्पेक्ट करतात, पूण थोडी मात्र तांचें जिवीत आपणूंक जिवीत बदलूंक ताका सोडटात. आमी ताका आयकतावंगी, आमी ताका विधेय जातावंगी, ताचे शिकवणेक सरी जाल्ली फळां आमच्या जिवितांत पळोवंक मेळटलीं गी. हर एका दिसा जेजू आमच्या मोळ्याक, जिवीत म्हणल्या मोळ्याक फळां सोदून येता. कसलीं फळां? भावार्थाचीं, मागण्याचीं, भोगसणेचीं, दयाळायेचीं, पवित्रपणाचीं. ताका कितें पळोवंक मेळटलें? फळां वा खाली पानां? भोवन निबडिनो, आयचो वांजेल 3 सतां आमचे मुखार दवरता. दाका मुळो बापाक सिरवल्लो. आमी केवल मॅनेजर्स, कबडदारी मात्र. देव परत्यान परत्यान, दुसऱ्या लिसांव, देव परत्यान परत्यान आमकां ताचो आदार, ताचे आपोवणें दिते आसा. देव सुस्नेक. तिसरें, देवान दिल्लें श्रेश्ठ वर्तें देणें ताचो एकलोच पूत. त्या देखून आमी ताका जोगतें जिवीत जिवंक आसा. ह्या सद्या काळांत आमचें पयण आमी मुखारसून व्हरता आसतना देवातय आमचें कमिटमेंट नवें करया आनी सदांच देवाचो ताळो आयकूंक त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक जायचो आदार आतां किर्तनाद्वारे मागून घेवया. श्लोक. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. जो कोण महोन्नताचे सावळेक जियेता आनी सर्व शक्तिवंत देवाच्या आसऱ्याखाल रावता, तो म्हणटा, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजें कडाप. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. ताचो मोग म्हजेर ताणें ओतला, ताका हांव निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलों. तो म्हाका उलो मारतना आपले आसा म्हणून जाप दितलो. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. हांव ताका वाटयतलो आनी मैमेबंद करतलो. लांब आवक दिवन हांव ताका ददोशी करतलो. म्हजें तारण पळोवंक ताका फावो करतलो. म्हज्या देवा तुजेर हांव पातयेतां. मैम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन निबडिनो, आमी येवच्या वर्साची बायबल डायरी तयार करते आसा आनी ह्या बायबल डायरेक हर एक वर्सा तुमी पेज स्पॉन्सर करून दोळे दिसनांतल्या आवय बापूयच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार दिते आसात. येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमकां बेगीनच भायर काडूंक जाय. त्या देखून तुमी ह्या वर्साय ह्या बायबल डायरीची पानां तुमच्या बर्थडे संदर्भार वा काजाराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भार वा देवदीन जाल्ल्याचो उडास काडून स्पॉन्सर करूंक जाय म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. तुमचे डिटेल्स म्हाका व्हॉट्सअप करा. 9481263229 9481263229. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर अनुप फर्नांडीस, फादर अरुण सुनील लोबो, फादर विजय डिकॉस्टा तेगी कर्मेलीत, एंजलिन डिसोजा राणीपुरा मंगळूर टावन, कार्मेन डिसोजा विजयडका टावन, जानेल डिसोजा कुळूर मंगळूर टावन, सावियो सायरस डिसोजा मंगळूर टावन, जेत्रूद गोन्साल्विस मंगळूर टावन,
फ्लुएर एनेट डिसोजा दुबयतावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता त्या सांगता रिचर्ड आनी झीटा तावरो मूडबिद्रीतावन खाजर दीस संभ्रमतात शाबासकी तुमकां तुमच्या कुटुंबा जिविताचेर देवाची आशिर्वादां आसूं म्हण आमी मागता त्या सांगता सेलिन लोबो विद्या विहार मुंबई ग्रेट मचादो मूडबेळे उडुपी देवदीन जाल्ले हांकां सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो कोनी म्हणून आमचे मागणी तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता पयले परत मेळया मोग आसूं.